आनी खरेंच म्हणल्यार विंगडच तेंत करया जाय जाल्यार वाड्यान त्या एका एका म्हयन्यांत आमी खरेंच म्हणल्यार मागणें करया आसूं तातूंत कांय फरक पूण दोनी परतून सज्जिके बदल केल्यार जायना कुंकडा मास आनी दुकरा मास बरसिल्ले बरी जाता ते विंगड डीश केल्यार तो बरें आनी वाडावळ जायना. आतां एक जड लायल्या उपरांत ताका फावो त्या वेळार फावो ते it घालून तसो त्याला मात जड वाडटा सोण सोडल्यार उदक घालनातल्यार आनी ते कोणा म्हणजे जबाबदारी घेवचे नातल्यार आमच्या वाडा महोत्सवाची गजाल जाता पोरून काडिल्ल्या फोंडांत लायिल्ल्या तातूंत येवचे वर्सा परतून लावचें आमकां देखून सुरू करता परतून परतून सुरू करचें तितल्यान. तामिळनाडूंत तांणी चिल्ड्रन्स पार्लिमेंट म्हणून केलां चल म्हळ्यार तांतू आरंभ जालें तें हाचे तावनूच आमच्या समुदाया तावनूच तें इस्कॉलांनी हळ्ळे हळ्ळ्यांनी पुरा तांचे भुरग्यांच आसात भुरग्यांचे कशें तें प्रायम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर पुरा आसात तांणी पुरा सामाजीक हाका केलें सामाजीक बऱ्या करच्या खातीर पूण तेगून फाटीं वचचें पडटा मुळाक. आतां कुटुंबांत बाबर्त ना जाल्यार हांगा वयर सामको उणो जाता युरोपान जाल्ली गजाल आमकां कळयता ही गरजेन लोक ना कित्याक मूळ कारण कितें हांगा वाळे लागल्या मुळाक देखून बेजीक म्हणटना मुळावे पवित्र सभेच्या थंयसर जायचे. समट आनी सावाला मोगाच्यानो समर्थ आनी सवालां कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तांकी स्वागत. आमच्या फिरगज कुटुंबांत साबार संघ संस्था आसात तांची वेगवेगळी ध्येय उद्देश धोरणां आनी प्रासात देखून एका संघटनाच्या सांद्यांनी वचून आनी एकांत बसोवंक जायना. कातोली सभेच्या सांद्यांनी वचून साम विशन पावल सभेच्या सांद्यांत ह्या थंयसर सभेंत बसोवंक जायना. ह्या स्त्री संघटनाच्या सांद्यांनी येवन युवा जाणांच्या संघटनांत ती बसोवंक जायना. तेच प्रमाणे हर एका संघटनाक तांचे तांचे ध्येय उद्देश धोरणां म्हूण आसात पूण वाड्यांत आमी जमती करता आसतना थंयसर हें संघटन तें संघटन हाणें ताणें येवनचो म्हूण कांय ना थंय सक्कडी येतात सक्कडी सांगाता मेळोवन जमत चलयतात. हे जमती फाटल्या सुमार 3-4 दाकड्यान धांवन चलत आयल्यात. ह्या काळा खातीर आरंभ जाले हाचें तत्व कितें आनी ताच्या पर परिकल्पन कितें आमच्या दियेसींत निरंतर हे चलत आसात आज खंयच्या स्थितीर आसात ह्या विशयांत आज आमी संवाद चलयता आनी आमच्या संगी संवाद चलोवंक आसात मानादीक बाप जोकीम फेर्नांडीस. तांचे मोटव्यान हांव परिचय करून दिता. गांवान ते सिद्धकाट्टे फिरगजीचे सेमिनारीक भरती जावन तांकां 1994 इसवेंस वोर्द मेळ्ळी आनी त्या उपरांत ओमजूर फिरगजींत तांणी सहायक विगार जावन वावर केलो आनी तो वळूत थंयसर फिरगजींत ह्या ल्हान क्रिस्तांव समुदायांत भोव क्रियाळ ते जावन आसले आनी त्या उपरांत सेमिनारीक येवन तांणी सेमिनारिस्तांक तरबेती दिवच्या वावरांत आपली सेवा दिल्या निरंतर लांब काळ पर्यंत 16 वर्सां. आनी तो वळो पुण्यांत वचून तांणी संस्कृत आनी पाली बस ह्या विशयांत अध्ययन केलां मास्टर्स डिग्री आनी तशेंच दिल्ली वचून इंडोलॉजी इंडियन थियोलॉजी ह्या विशयांत तांणी थंयसर अध्ययन केलां स्नातकोत्तर पदवी. अशें 16 वर्सां ह्या जाकांक तरबेती दिवच्या वावरांत तांणी तांची दीर्घ सेवा दिल्या आनी थंय जावन उपरांत केलराय फिरगजेक ते विगार जावन आयिल्ले आनी तशेंच थंय ती 5 वर्सांची सेवा जाल्या उपरांत ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचे निर्देशक जावन आसात फाटल्या 5 वर्सांनी. जायतो अनुभव आसा सेमिनारिस्तान शिकयल्लो आनी तशेंच विगार जावन काम केल्लो आनी तशेंच आतां ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचे निर्देशक जावन तुमच्या सर्वांच्या नांवान हांव मानादीक बाप जोकीम फेर्नांडीस हांकां स्वागत म्हणटा. देव बरें करूं. Welcome. देव बरें. Thank you. Father तुमच्या लागीं आज पयिल्लें सवाल आमच्या पवित्र सभेक सादारण 2000 वर्सांची चरित्र आसा आनी हांव चिंता चड उणें एक 35-40 वर्सां जावंक पुरो आमचे दियेसीजन ल्हान क्रिस्तांव समुदाय स्थापन जावन इतल्या लांब काळाची चरित्र पवित्र सभेक आसतना ल्हान क्रिस्तांव समुदाय नातले ह्या काळा खातीर एकत्र फावटी चिंतप उब जालें ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आरंभ करचें काळा खातीर. ह्या उलोवपाक आपयल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं आनी सगळ्या वीक्षकांकी म्हजें वंदन. ल्हान क्रिस्तांव समुदाय ते आरंभ जाल्ले 1960-70 इसवे त्या अवधेंत ते लातीन अमेरिकान तेणें आरंभ जाले. उद्देश आसलो इतलोच, पवित्र सभेंत बदललेल्या काळाक सरी जावन वातिकान दुसऱ्या महासभे उपरांत गोवळीक मिसांवा पासत हे आयिल्ले, गोवळीक मिसांवाक आदार जावचे पासत ल्हान क्रिस्तांव समुदाय उदेवन आयले. ते लातीन अमेरिकांत उदेवन येता आसतना थंयसर ताका 3 संगत्यो मुळाव्यो आसल्यो. एक लोकांक शिकोवन दिवचे पासत, शिकपाचें लोकांक वस्तू लोकांक शिकप नासलें, शिकप दिवच्या खातीर मुळावे बेजीक एज्युकेशनल म्हणून त्या त्या हंताचेर उदेले आनी तशेंच वावर कामा खातीर काम करून तांणी जोडच्या पासत तशें मुळावे ल्हान ल्हान पंगड करून तांकां वावर दिवचें तसलें आनी तशेंच सामाजीक सुदारणा पासत ह्या उद्देशान ते आरंभ जाल्ले. आनी उपरांत म्हळ्यार शिकप म्हळ्यार सभेचें न्हय अशें सेक्युलर शिकप, पूण तशेंच तें वातिकान दुसऱ्या महासभा अशें येता आसतना पूण हांगासर ताचे बराबर आत्मीक वाडावळी जाय जाय, पवित्र पुस्तकाच्या प्रेरणान जिये जाय म्हणलें तें चिंतप आसलें. आतां पवित्र सभा आयल्या, देवान आयल्या, पूण वेळा काळाचें गुर्त समजून सायन्स ऑफ the times समजून थंयसर देव सम्याची सुवार्ता कशी परिणामकार रितीन प्रगट करीजे म्हणल्यार त्या उद्देशान ती आयली. लोक व्हड संख्यान लोक आसा, इगर्जांनी लोक भरता, पूण ते काडयां पेटींतल्या काडयो आशिल्ले बरी एकामेका ते साळावळ संबंद मस्त उणो जालो. आनी त्या देखून हांगासर हांगासर सेल्फ इवांजलायजेशन म्हळ्यार आपणाकच आमी सुवार्ता प्रगट करीजे आनी ती सुवार्ता हेरांक दिजे आनी हे सुवार्ते साक्ष जायजे. आं, त्या उद्देशान वातिकान दुसऱ्या महासभे उपरांत ही एक चळवळच म्हणयत ती आरंभ जाली. सुरू काका काय पंगड चामा म्हणटाले, चामा चामा ल्हान पंगड, क्रिस्तांव म्हण ल्हान पंगड म्हण म्हणटाले आनी त्या उपरांत विविध नांवां ताका आयलीं. आनी अशें पूण मूळ उद्देश आसा हांगासर 3 संगत्यो, त्यो आतांय आसा ल्हान समज 3 संगत्यो. एक शेजार आनी सांगाता मेळचें, दुसरें देवाचें उतर वांटून घेवचें, तिसरें सेवा ती कार्यान दाखोवची. ह्यो 3 संगत्यो मुळान जाय ज्यो आसल्यो आनी आमचो सक्कड बाकीच्यो संगती पुरा आटापल्यात त्या उद्देशान. देखून पवित्र सभेंत केवल थकलेचे म्हळ्यार रिच्युअल्स या थियोलॉजिकल त्या लेवलार उदोवन आयिल्लें न्ही समुदाय, समुदाय उदोवन आयिल्लेच मुळांत हांव लोकांच्या सदांच्या जिविताच्या गरजाक शिकप वावर काम थंय तावन आनी थंयसर आमी सांगातपण दिजे, पूण देवाच्या उतराच्या प्रेरणान दिजे म्हणून थंय तावन ते उदेवन आयले. आनी आतां आनी ती गरज कित्याक पवित्र सभेंत सुवार्ता प्रगट करची मिशनरी ते स्थळीय मट्टार जायचे. आतां दुसऱ्या वातिकान महासभे उपरांत स्थळीय पवित्र सभा म्हण चर्चस इन मिनिएचर म्हणटात, एक कुटाम कुटाम जाल्या उपरांत वाडो ते आमच्या मंगळूर जाल्यार वाडो ते विस्तारलेले कुटाम जाता, मागीर फिरगज जाता. तशें गुण स्थळीय म्हळ्यार बेजीक म्हळ्यार मुळाव्या हंतारता म्हणून ती सुवार्ता प्रगटण्याचें वावर जायचे आनी सोम्याचो तो अनुभोग जायचे त्या उद्देशान ते आराम जाल्यात. थोडे फावटी आमी पळयता काल म्हूण सांगल्यार कातोलीक पवित्र सभेंत न्ही हेर पंगडांनी कोण एकलो प्रिचर आसता सुरवेर खंय ल्हान अंतू स्टार्ट करन मागीर तांचे सभा व्हडली वाडटा. उदाहरणां सांगचें जाल्यार बेनहीन, जॉयल ऑस्टीन आनी मागीर सावथ कोरियन आनी प्रासाद गी तांच्या जमतेनी एके फावटी चलता आसतना हजारांनी लोक जमता, व्हडले क्रावड्स. आनी ताज्या उपरांत थोडे फावटी ते म्हणटात ours is the biggest congregation in the world म्हणून. सो एका वाटेन आमी पळयता काल म्हूण सांगलें हे व्हड व्हडले सभा थंय जायनातलें बरें, पण म्हूण सांगल्यार ते व्हडल्या सभांनी मेळटना सांगाता मेळोन मागणें करतना आनी पुरो हें करता आसतना एका रितीचो हुरूप येता आनी त्या उपरांत उत्साहान लोक येतात. तसले उत्साह या हुरूप हांगासर ह्या ल्हान क्रिस्तांव समुदायान आमी जोडूंक साध्य आसा की आनी थंय जर तर तशें चलता जाल्यार आमी कालाक ल्हानशा पंगडांनी वचपाचें. ओके, सुरविले हंतार हे समुदाय आराम जाल्ले प्रोटेस्टंट आनी असल्या पंगडात चरित्र आमकां पळयतना सुरवेच्या अंतर तांच्याच पंगडांनी जाल्ले ल्हान ल्हान म्हळ्यार 10-12 कुटुंबां सांगाता मेळोन तशें सुरू जाल्लें तर तें मागीर ते पेंटेकॉस्टल्स म्हणटा म्हण तांचे ते आराम जाल्ले मागीर ते हांगासर आयले कातोलीक पय सभेंत ते आयले पूण हांगासर आतां ते पंगड मस्त आसात पूण हांगासर 4 संगत्यो आमी व्हडलो सांगले आसात 4 संगत्यो परतून उडासा काडचेल्या पय सभेचे कितें ल्हान समुदाय कितें म्हणून ह्यो 4 लक्षणां आमकां पळयल्यार कळटात. एक शेजारी सांगाता मेळचें, दुसरें देवाचें उतर परगट करचें, तिसरें सेवा ती कार्यान दाखोवची आनी चवथें संबंद आख्ख्या पवित्र सभेंत. हे आमच्या आमी सतमानतानूच आसा. एक सगळे पवित्र सभा एक म्हणल्यार तें युनिवर्सल चर्च आनी दुसरें देवाचें उतर पवित्र आनी तिसरें कातोलीक संबंद आमचे ते चवथें संबंद सगळ्या पवित्र सभेचे आपोस्तोलीक. आतां हें खंयचेंय एक ना जाल्यार तें सेक्ट जालें या क्लब जालें. देखून शेजारच्यांनी सांगाता मेळाचें हांगासर व्हड पंगड आनी ते वाव एक्सपिरियन्स तें न्ही, हें हांगा सदांच्या जिणेंत सांगातपण. आतां कितें सिनोडांत म्हणटात जर्नींग टुगेदर सदांच्या जिवितांत. आतां सदांच्या जिवितांत जियेत आसतना तुका तो सांगातपण दिवचें सुलाभायेचें न्ही. कुटुंबाचें जिवीत आसा, कुटुंबांत पती पतीन आनी भुरगीं तांच्या सदांच्या जिवितांत सांगात दितात आनी सोम्याच्या नांवान तीं जी येतात बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी पवित्र त्या फावंडेशनाचेर त्या बुन्यादीचेर तांचें जिवीत बांदून हाडटात हें कुटुंब. आतां तें कुटुंब वाडो म्हण येतना शेजारा येतना एक्सटेंडेड फॅमिली म्हणटा आमी कुटुंबाचे तिकेशे विस्तार जालें तुजें तुजें धाकटें कुटुंब सदां थंयसर कितें जाता बावडतांत जियोंक प्रेरण दिवंक जाता. हें एकलो प्रिचर येता ताची चिंता दिता ताचें हें करता कंतारां घेवन तें वाव एक्सपिरियन्स म्हणचें तांतू मस्त त्यात बरेंपण आसा पूण हांगासर निरंतर तें आनी निरंतर सांगाता वयचें हें सदांच तुजो हात धरून चलयतले कोणाक हें व्हड कार्यक्रमां जातात नांवा खातीर जाता तें पूण हांगासर निरंतर हाताक हात धर म्हणल्यार बरी आमी चलचे. आतां तुमी ल्हान समुदायाची पिंतुरां आनी पळयल्यार तुमकां अशें दिसता पुराय अशें हातान रावन बस हां तें सांगातपण असो गुर्तू तो सोम्यान सुरवेर आपोस्तलांक केल्लें तशें सांगाता हाडून ते सांगाता समकले सांगाता येताले. ताचे उपरांत सुरवेल्या पवित्र सभेन ती आमी तेंच पळयता सांगाता येवन ल्हान ल्हान पंगडांनी सांगाता मेळटाले, उंडो मेडूंक सांगाता मेळटाले. घरांनी आतां आतां एक गरजो जाल्यो तेदळा गरज बावार्थाचें पाळणें बावार बांदून हाडचें पाळणें आं तो बावार्थ थंयसर कट जालो. मागीर व्हड संको चडलेंच ही गरजो कातेद्राल अशें व्हड व्हड जालें आमचें पूण ते गुणे फाटीं वचचें पडटा मुळाक. आतां कुटुंबांत बावार्थ ना जाल्यार हांगा वयर संको उणो जाता. युरोपान जाल्ली गजाल आमकां कळयता ही गरजेन लोक ना पूण कित्याक मूळ कारण कितें हांगा वाळी लागल्या मुळाक. देखून बेजीक म्हणटना मुळावे पवित्र सभेच्या थंयसर जायचे आनी तूं आमकां तो अनभोग हांगासर जावचो सुवार्ता वांटून येवचो अनभोग तो सुरविल्ल्या क्रिस्तांव जाल्लो तो अनभोग. आतां पवित्र पुस्तक म्हळ्यार विविध काळार विविध बरोवप्यांनी विविध भासांनी पूण पवित्रात्म्याच्या विशेष प्रेरणा कल बरयल्लें पुस्तक पळयत. आतां तें देवाचें उतर आतांय वाचतना आमी आतां नियाळतना तो तो पवित्रात्मा आमकां प्रेरीत करता. त्या पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान आतां कुटुंब तें कुटुंब आनी तें विस्तारलेलें कुटुंब वाडो या त्या आमी दुसऱ्या देशी जे क्लस्टर्स म्हण केल्यात म्हळ्यार वाड्यान मस्त घरां 200 घरां आसा जाल्यार मुंबय आनी प्रधान क्लस्टर केल्यात 20-25 घरां तशें तें थंयसर त्या देवाच्या उतराच्या प्रेरणान जी येतात आनी क्रिस्ताची ती मौल्यां तांच्या जिणेंत घालून हाडून जियोंक आदार जाता. आनी हो सांगातपणाचो अनभोग विशेष कशें कुटुंबांत आवय बापायच्या सांगातपणांत भुरगीं बावडटांत वाडावळ जोडटात तशेंच हांगासर वाड्यांतल्या मालगाड्यांच्यो त्या अनभोगान ती वाडत वेतात. आतां एक हांगासर आमी गजाल पळय जे सुरवेक आमची कुटुंबां अविभक्त कुटुंबां आहलीं मस्त जालीं घरां आब व्हडली माय बाप्पू मावशी मामा मस्त जाणां घरां आसतालीं आनी बावडताचें बावडताची एक साक्स ह्या अंतू ल्हानांक मेळटाली व्हडांत ल्हानांक मेळटाली मागण्या सांगाता मेळटाली तेदळा मेळटाली. आतां आतां न्युक्लियर फॅमिलीज येवन ही बावडताची साक्ष भुरग्यांकय मेळटा, खंय मेळना, घरांनी मेळना, इगर्जेंत व्हड संघो आसा. पूण तसली परिस्थिती हांगासर जाता, वाड्यांत मलगड्यांत सकडांत थंयचेडे येताना भुरगीं पळयतात, तांणी मागची रीत पळयतात, वाचची रीत पळयतात, हें एक तांकां प्रेरण जावंक पावता. आमच्या मंगळुरांत दुसरे कडेन हांव येता, भारतभर हांव येता, ल्हान भुरगीं थोडे कडेन शिकपी आसची युवजन मात व्हडां आसात शिकपी ना, तांकां वाचूंक जायना, पूण हे तरणाटे पयत पुस्तक व्हडल्यान वाचतात, 3 4 5 पटी वाचतात, हीं आयकतात. तशें आनी एक रितीन पळय बावडताक पुरक जाता, ल्हानांक वाचूंक शिकले ती तांकां हे बावडत प्रसार करूंक अवकाश मेळ्ळो, आनी व्हडांकी तांकां बावडताची कितें पवित्र पुस्तक आयकूंक ह्या तरान एक अवकाश मेळ्ळो. अशें तो अनुभव विशेष आसा, तो अनुभव कोणाक मेळ्ळो आसा तांकां ते समुदायान मुखार वेतात. निजाम सांगचें जाल्यार ह्या ल्हान क्रिस्तांव समुदाय दुसऱ्या दुसऱ्या नांवांनी आमी आपयता, पूण ते एक नवें ते चिंतप न्ही, पूण हाचे मूळ आमच्या मुळाव्या पवित्र धर्मजोचे कृत्य पुस्तक वता थंयच आसा, परत्यान फुडें रिडिस्कवरी म्हणटात पळय आमच्या अस्तित्वान. तशें ताजे पोरण्या सल्ल्यागत आमी अशेंत देवान एक विंचून काडली एक परजा, हांव तुमचो देव तुमी ल्हानशी परजा इस्रायल परजे विंचून काड, ताचे मारिफात ताका ताणें उगडापें केलें, मागीर नव्या सल्ल्यान परतून तित परजा आमी म्हणचें आमी नवी विंचणार परजा म्हणटा हांव. तशें हाचें मूळ देवाचें आतां ताच्या पयलीं आमी त्रिंदादच पळयत पवित्रिंदादच एका कुटुंबान जी येता म्हणटा हांव, तित मूळ, आनी त्या पवित्रिंदादीकच देखून आमी ताचें प्रतिफल जाल्यार एक कुटुंब आनी एक वाडो इजम कितें समुदाय आसा तें एक्सटेंडेड फॅमिली तशें येता. आतां सादारण हे ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आरंभ जावचे पयलें वाड्या जमती म्हणटाले, ताज्या मागीर सवकास ल्हान क्रिस्तांव समुदाय म्हणून सुरू केले. आतां बेजीक एक्लेजियल कम्युनिटी म्हणून एक नवें टर्म ह्या नांव आमी आयकता. आतां हे दुसरे दुसरी नांवां आसात, हाचे एसेन्स संगत एकत गी ह्या ह्या दुसऱ्या दुसऱ्या नांवा प्रमाणे ताज्या फाटल्यान चिंतपी विंगड विंगड आसा परिकल्पना. हें बरें सवाल. सुरवेर आमच्या देशांत वाड्या जमती म्हूण आराम जाल्यो, पूण पळोवंक गेल्यार सगळ्या संवसारार 400च्याकी चड नांवां समुदायाक आसात. आतां भारतांतच विविध नांवां, आतां आमी हांगा ल्हान क्रिस्तांव समुदाय म्हणटा, कन्नडान खेरू क्रिस्तांव समुदाय, याने मळयाळी बाब आमच्या केरळान पुरा कुटुंब कूटम म्हणटात, मागीर हाणें तामिळनाडून गेल्यार तें अनबियम अनपियम म्हणटात, आनी अशें विंगड आसा. पूण सुरवेर हाचें नांव आशिल्लें बेज एक्लिजियल कम्युनिटी म्हण, तें लातीन अमेरिकान ताणें आरंभ केल्लें. ताचे उपरांत बेजीक एक्लेजियल कम्युनिटी आतां कोंकणी सांगचे ल्हान बावार्थी समुदाय, ल्हान क्रिस्तांव समुदाय, मुळावी क्रिस्ती समुदाय, तशेंच वाड्याघरांचे सहामिलन, क्रिस्तांवांचे ल्हान समुदाय, अशें मस्त शब्द आमच्या मंगळुरांत आमी वापरल्यात. आतां फादर डिलिमाचे 2 बूक सुरवेर आयिल्ले आनी बरयल्ले आसात, एक वाड्याघरांचे सहामिलन आनी एक मागीर बरयलें क्रिस्तांवांचे ल्हान समुदाय, मागीर आमी ल्हान क्रिस्तांव समुदाय अशें जालें. पूण आतां मुळां हातूंत नांवां विंगड आसात, पूण मुळावें पूण चारित्रीक तरान लातीन अमेरिकान सुरू जाता आसतना तातूंत पॉलिटिकल इल्लेशे विशय आशिल्ले, म्हळ्यार पॉलिटिकल म्हळ्यार हांगासर लोकांची सुटका थंयसर कम्युनिस्टांच्या हातांत आसतना तातूंत कम्युनिटी चिंतप थंय नातिल्लें, पूण तांची मेथडॉलॉजी तांणी वापरली, तांची रीत कितें सकडां वांटून घेवचे ती रीत ती देखून थंयसर बेज एक्लेजियल कम्युनिटी आपयताले. ताचे उपरांत कितें जालें, आतां आमी हांगासर सुमार आमच्या भारताक येतना 80 इस्वेंत आयलें, 86 इस्वेंत हांगासर आयला, 87 अधिकृतान मंगळुरांत आराम जाल्लें. हांगा येता आसतना आमच्या वाड्याचे जमती जाताल्यो, वाड्यान लोक सांगाता मेळटालो, अशें दुसऱ्या दुसऱ्या कारणां खातीर कशें कराराक ताका सांगाता मेळटा, सांगाता मेळटालो, तेर्स म्हणटालो, तशें पुरो थोडें जातालें. आनी थोड्या वाड्या जमत आमकां तें आराम केल्लें. मागीर मागीर मेथोडॉलॉजी आयली, ताका लुमखो मेथोडॉलॉजी म्हणटा आमी, लुमखो लुमखो मारिफात तेदोळ म्हणसर आमी सुवार्ता वांटून घेवची रीत विंगड आहली. ओके, आमकां फादर आर्थर पेरेर तेदोळा दिरेक्tor आहलो, तांणी बारी लुमखो म्हळ्यार लुमखो एक व्यक्तीचें नांव आनी ताच्या थंयसर तें एक सेंटर थंय ताचेर रिसर्च करून सुवार्ता वांटून घेवची विविध विधानां बरो आयलीं. आनी ती रीत हांगा येता आसतना ल्हान क्रिस्तांव समुदाय म्हूण नांव आयलें. वाड्या जमती वय पूण ल्हान क्रिस्तांव समुदाय. वाड्या जमती म्हणटना तातूंत सुमार संगती आसा, खंय सांगात जमयेत, पूण ह्यो वाड्या जमती ल्हान क्रिस्तांव समुदायाच्यो जमत्यो. पूण मुळां हांवें उडोवला हांवें सांगले प्रमाणे ते चार संगती आसा जे शेजारी सांगाता मेळटात, सुवार्ता वांटून घेतात, मागीर कितें सेवा कार्यान दाखयतात, मागीर संबंद आख्या पवित्र सभेत अशें ते आसून न्हू. मागीर हीं नांवां आतां सांग दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांत तांच्या ज्या भाशेक लागून विंगडात, पूण मूळ हांवें तत्व तेंच तेंच. सांगत आसा बेजीक ह्युमन कम्युनिटीज म्हूण म्हणचें आयकलां. आतां बेजीक ह्युमन कम्युनिटीज म्हणटा आसतना तातूंत हांव चिंता ते केवल क्रिस्तांवांक मात्र सीमीत न्ही म्हूण दिसता, म्हणल्यार दुसरेय आसात तातूंत. आतां अशें जर तर सांगाता मेळ्ळें जाल्यार हेर धर्माचेय खंय एकादो सांगाता मेळ्ळ्यार उरलें परा करूंक जाता, कारण म्हणल्यार बरी कामां करी येता आनी कितें समस्या आसा ते परा उलोवं येता. पूण देवाचें उतर तें सर आमकां वाचूंक परगट करूंक जावचें ना. असल्या संदर्भाचेर ह्या समुदायांक आमी भावार्थ त्यांचे समुदाय म्हणूंक जावचें ना म्हूण दिसता म्हाका. वय तवळू हे समुदाय ते सादारण उरले क्लब आसात पळय त्या प्रमाणे तो म्हूण चिंता कितें म्हणटात. खरें खरें. आतां बेजीक ह्युमन मुळाव्यो मनशां समुदाय म्हूण हांगा ल्हान क्रिस्तांव समुदाय तातूंत आतां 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 एका फ्लॅटांत म्हण धरया, आतां मुंबयत आसल्या दिएसजीनी फ्लॅटांत लोक जी येता आनी हें जाल्ली गजाल मुंबयंत बेजीक ह्युमन कम्युनिटीज म्हण तांणी केल्यो. फ्लॅटांतले पुरा आयले, क्रिस्तांव मुस्लीम पुरा सांगाता मेळटाले, ते थोडे हप्त्या गेटी सांगाता मेळटाले, म्हयन्या गेटी सांगाता मेळटाले. सांगाता मेळटना तांच्यो सामाजीक गरजो, फ्लॅटा उदक ना तें ना, ताच्या खातीर तांचें पयलें तशें केलें. आनी तातूंत इल्लेशें चडीत कुडशिल्लें म्हळ्यार तांणी शेजारा नितळाय करची या कानूनात्मक कानुना मुखार फायट करचें, कोणाक अन्याय जाला जाल्यार तशें. पूण त्यो समुदाय चड तें उरल्यो नात, ते म्हळ्यार थंयसर चडीत कमिटमेंट जाय पडटा. हांगा एक सूख चिंतप आसा, ल्हान क्रिस्तांव समुदाय जावन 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 मुखार वचून मागीर ल्हान कितें मनशां समुदाय जावचें म्हूण ना, तें पॅरलल. हांगासर ल्हान क्रिस्तांव समुदाय विंगडच, ते हे हांवें चार विशय कितें सांगले ते आसा जेत शेजारी सांगाता मेळटात, देवाचें उतर, सेवा आनी संबंद आख्या पवित्र सभेंत. हे चार संगती ना जाल्यार समुदाय न्ही ते. आतां हांगासर तुमी सांगले प्रमाणे देवाचें उतर आनी दुसऱ्या दुसऱ्या वाशेत. आतां दिपावळी आतां थोडे कडेन फेस्तां आचरण करतात, थंयसर साध्य आसा थंयसर हेर धर्माच्यांक आपयतात, थंयसर पुरा समज सांगता. आतां केरळांत गेल्यार थंय ओणम सांगता आचरण. आतां कोडयाळांत थोड्या आमच्या वाड्यांनी आठ इडोंजी दिना म्हण आतां करतात, आठ इडोंजी कोटा म्हण थोड्या वाड्यांनी करतात, ते सकडांक आपयतात. थंयसर देवाचें उतर वाचतात, म्हणजे पवित्र वाचलो, मागीर भगवद्गीता वाचलें, कुराण वाचलें, तशें वाचून तांतू कांय व्हडलो नियाळांनी ना आनी देवाच्या उतराच्या प्रेरण करचें न्ही. हें एक सामाजीक कार्य, पूण एक माया मोगान जिवनची रीत, तें बारी अपुरबायेची गजाल ती. ती आतां ल्हान क्रिस्तांव समुदायान जाल्ल्या अनुभोगांत आमकां तसले समुदायान जिवंक मोग जायत. ओके, आदार म्हणल्यार हांगासर सांगातपणाचो अनुभव जावन आमी आमचें मात चिंतचें न्ही, तांकां आदार दिवचे. देवाचें उतराचें प्रेरण आमकां खंडीत असल्या समुदायांत मेळ्ळां, पूण हाचें शिखर न्ही तें, ते पॅरलल ते आनी एक. तुका ल्हान क्रिस्तांव नासतना आमचे समुदाय आशेत, मनशां समुदाय आशेत. आतां स्वास्वाय संघ म्हूण आसात, स्त्रियांचे संघटन आसात, थोडेशे आसा संघटन, ते मनशां समुदायच. आनी आमचे आमचे प्रयत्न तें जायजे म्हळ्यार आमच्या भारत आसल्या सबार लोक जशे धर्माच्या लोकां सांगाता जी येताना तसले समुदाय आमकां भोव गरज आसात. आनी आतां ते आमचे ते विखाळ परिस्थिती आमचे पंगड पंगड जावन पयस येता आसतना ते जाय, पूण आमी ते ल्हान क्रिस्तांव समुदाय तो उदेवन येवचे न्ही ते, पूण हे सपोर्ट करतात ताका. वो आमचो अनुभव हांगा जाल्लो थंयसर आमकां सपोर्ट जाता, तशें आमी आलोचन करी. आतां अशें जाल्लें हांगा केरळांत, सॉरी तामिळनाडूंत तांणी चिल्ड्रन्स पार्लिमेंट म्हूण केलां. चिल्ड्रन म्हळ्यार तांतूं आरंभ जालें तें हाचे तावनूच, आमच्या समुदाया तावनूच. ते इस्कॉलांनी हळ्ळे हळ्ळ्यांनी पुरा तांचे भुरग्यांच आसात, भुरग्यांचे कशें ते प्रायम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर पुरा आसात, तांणी पुरा सामाजीक हाका केलें, सामाजीक बऱ्या पडच्या खातीर. मागीर तांचो सुरवेर बायबल आसलो, मागीर भायर पडलो, मागीर ते सांगा हें मात उरलें. आतां फादर एडवीन तांणी कोणें सुरवेर हांगा सुरू केल्लें, आमच्या भारतांत ल्हान समजा हाडूंक खोटार दीस फादर एडवीन ताणें आराम केल्लें आनी बिस्प बॉस्को पेना हे पुरा सुरवेले म्हूण. आतां तांच्या तातूंत कितें जालें कोटा त्या हे पवित्र पुस्तक भायर पडलो, हें मात उरलें, तें एक आंदोलन जावन मुखार गेलें. आतां ताका आमी मनशां समुदाय म्हणचें की कळना, ते म्हळ्यार तांच्या त्या सामाजीक परिस्थिती लागून तशें जालें. पूण हांगासर आमी कांय पळोवचें म्हळ्यार हांगा ल्हान समुदायांचे चार संगती, पूण ताचे पूरक जावन थोडे अंश हांगा आसात ह्या अनभोगान, ते बांदून हाडूंक आमकां सुलाभ जायत मॅट काडूंक तशें म्हणजे. ओके, थोड्या वर्सां आदीं ह्या ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची तरबेत आनी प्रकरता आसतना खंय हैदराबाद गेल्ल्या कडेन म्हूण दिसता हांवें आयकल्लें, म्हळ्यार दुसऱ्या दुसऱ्या कडेन आयिल्लें पळय, ते म्हणटाले काले म्हूण सांगल्यार ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची जमत जाल्या उपरांत कुटुंबश्री तांचे म्हळ्यार स्वासाय संघाचें मिटींग आनी प्रकरताले, म्हळ्यार हप्त्या पुटी 15 फावटी मेळटना 2-2 पुटी कालाक मेळचें, देखून आमची जमत जाल्या उपरांत मागीर ही जमत स्वासाय संघाची करची. तांतू क्रिस्तांव मात्र न्ही हेरांय आसात दुसरे. आतां जावं पुरो क्रिस्तांवांच्यात कुटुंबश्री आसात स्वासाय संघा, ह्या दुसरी मेळोनी आसात. आतां ह्या आमच्या ल्हान क्रिस्तांव समुदायाच्या जमती सांगता एक तर पयलें ह्या उपरांत हें करचें बरें रितीन वेता गी या खंय मागीर उपरांत आनी खंयच्या की वाट कर दिवंक साध्य आसा गी कितें म्हणटात? हांगासर एक आसा ल्हान क्रिस्तांव समुदायांत सेवा म्हूण आसा, ती सेवा देवाच्या उतराच्या प्रेरणा करची, ती थोडे फावटी वाड्याक वाड्याच्या गरजांक पावच्यो तरी तांतूं सकड इनवॉल्व आसतात. आमी आमी इनिशिएटीव खान गेला जाल्यार समुदायाच्या जावन हेर धर्माची सांगता म्हळ्यार वाड्याची सेवा म्हणून मारोग रिपेरी करचें तें सकड तोले पुरो सेवा. आनी थोडे कडेन कशें आसा म्हळ्यार ताका मिनिस्ट्रीज म्हणटात. आतां समुदाय आसा, समुदायांत ती सेवा म्हणून करूंक तांतूं विविध मिनिस्ट्रीज, मिनिस्ट्रीज म्हळ्यार तुका मिसांव, आतां एज्युकेशन मिसांव एक पंगड पळयता, सामाजीक काल्या आतां सरकार आतां मेळ्ळ्यो सवलत्यो तें परत आनी एक थीम पळयतात, भावार्थ रुता करचें आनी एक सामूज अशें अशें 7-8 युवा जन आनी भुरग्यांक आनी एक तांतूं एक एक पंगड गमन दिता आनी ते हर एक तांचो वावर करता. धाकल्या शिकपाक शिकपाक भुरगीं शिकच्या 10व्या क्लासीची तांकां कोण हर व्हड हेरां शिकिल्लीं आसात ती डिग्री केल्ली या टिचरां ती तांकां ट्युशन दितात. हर एका थोडे कडेन हर एका हप्त्या कडेन जमत जाता. हांव ह्या कलकत्ताची गजाल सांगता, कलकत्ता हर हप्त्या कडेन जमता आनी अशें पुरा दुसऱ्यो दुसऱ्यो मिनिस्ट्रीज म्हूण आसात ते तांचे रिपोर्ट दितात, आमी अशें अशें केलां, अशें इतल्या भुरग्यांक शिकयलां, इतल्या इस्कोला वचून इतल्या भुरग्यांक स्कॉलरशीप मेळ्ळा अशें केलां, हें सगळें एज्युकेशन. भावार्थ रुता करच्या ती म्हणटात आमी इतलीं भुरगीं दोतोनी घेतात ह्या ह्या क्लासीचे आसात आनी तांकां वचोंक जायना देखून आमी असली मांडावळ घाल्या, क्रिज्मा तयार जावन असले इतले भुरगीं आहा तांकां आमी हांगा शिकोवंक आराम केला अशें तें एका रितीचें मिसांव जाता. आतां ताचे भायर आनी एक तुमी सांगिल्लें आसा स्वासाय संघ आनी तातूंत हेर इनवॉल्व जाल्ले आसात. आतां स्वासाय संघ ताचीच म्हणली रूत रेग्रो आनी आसात. आतां आजच्या ह्या मिटिंगाच्या उपरांत सांगाता मेळचें म्हणल्यार सांगाता येयल्ल्या काय सांगाता मेळचें ताका आनी एक कितें म्हणटात ताका चड कनेक्शन ना, पूण थोडे कडेन काल गेला ह्या स्वसंघ हाचे भितर काम करता. आतां मंगळुरान थोडे कडेन आसात शिवडीपीच्या अंतर आशिल्ले ह्या सिस्टरां बेतनी सिस्टरांचे त्या स्वसंघाचे मेंबर हांगा तातूंत वावर करन ते दुडू पयशे सांगाता घालचे आनी तातूंत वावर करता तशें पुरो आसा तें आसा. पूण एक गजाल अशी आसा की आमच्या आमी आमी सुरू आमच्या समुदायांत सुरू केल्लें हे आमचे धर्मस्थळाचे आमचे स्वास संघ आसात मानेस्त काश्मीर सहजीवना मानेस्त काश्मीर मॅनेजर्स ताणें घेतली आयडिया हांगा ताणून तो ताणें ती मात उरलें तें म्हळ्यार तांचे हर एक म्हळ्यार तांचे सिस्टमॅटीक केलें. आमच्या आदी सुरवेर आशिल्लें तें आमचे पयस गेलें तें, पूण तें गरज आसा, तें गरज आसा. पूण हांगा ताणून एक देवाचे प्रेरणे मिनिस्ट्री म्हूण आमी घेवयेत आनी ह्या सामाजीक संगतींनी समाज बांदून हाडीचे. आतां हांगासर समुदाय म्हणटाना आमचे म्हजे वैयक्तीक बदलावन म्हजी जिणेन जायचे, म्हज्या कुटुंबाची जायचे, म्हज्या समाजाची जायचे. ओके, ते एका रितीचें इवांजलायजेशन तेंत सुवार्ता प्रगट करची तीच. आं, आनी हांगासर असल्या संगतींनी तें वचचें, पूण ती करची रीत विंगड आसा, जे आमचे समुदायाची विंगड जाता. पूण ते आतां थोडे कडेन आमच्या समुदाया भायरच मिटिंगां करतात, पूण ही सांगाता मेळ्ळ्या देखून परतून परतून येवंक कश्ट देखून आमचून हें जाल्या उपरांत करचें थोडे कडेन दिसता. तांतू त्या त्या कितें त्या हर एका समुदायाची वाडावळ कितली जाल्या, मॅच्युरिटी कितली जाल्या ताचेर पळोवन हें करचें. नातल्यार एकच तें हें गिळून सोडटा, नातल्यार तें गिळून खंयच्या सड प्रामुख्यता दिवता हांव, तितली मॅच्युरिटी त्या पंगडांक आसाचे. आतां आमच्या मंगळूरांत आमी तितले स्वासा संघ जावन दी ह्या पंगडाचे आर्थीक सर आमी केल्ले ना, आमी येवचे बसचे आनी कहली ल्हान ल्हान सेवा करची वेचें. पूण हें आतां केरळांत तें इतलो दोडो आंदोलनच जालें, तें हारबार जाता म्हूण सांगून आनी पुरा बीस सकड बसले आनी हें पुरो समुदाया मुखार जाल्लें काम. पूण तांकां सरकारान मस्त कश्टार घालें, तांकां विजा दिनासतना आनी पुरा मागीर फाटीं काडचें पडलें. पूण मूळ हांवें हेंच आनी आदल्या पावस आनी येवन मस्त उपास जाल्ल्या वेळार कस जाल्ल्या वेळार समुदाया मुखारच तांकां वावर केल्लो आसा. तांकां उदकांतल्यान हाडून वयर हाडून घरां बांदचीं कामां ती पुरो. आनी तांतू हिंदू क्रिस्तांव म्हणून ना, हर एकल्यान म्हणजे भांगार समेत तांणी बँकान दादल्यांक हाडून दिलां, आमकां जीव वाचयला न्ही देवा घर तशें त्या तरान वावर केल्लो. ते मनशा समुदाय बांदची रीत पूण प्रेरणा हांगा तो मेळ्ळा. पूण अशें वेवस्थीत तरान स्वासाय संघ करचें तें बरेंच, पूण आमकां तितली मॅच्युरिटी हांगा जायजे, वाडावळ जायजे आनी करूंक आमकां तो अवकाश जायजे जाता. तशें जाल्यार करूंक करयता बरेंच तें बरेंच. पूण एकामेका बरसोन आमच्या समुदायाचो दिश्टावो बदलना बदलनातले पळयचे. करेक्ट. आतां थोड्या समुदायांनी पळोवंक मेळटात ल्हान भुरगीं आवय बापूय सांगता येतात आनी तांकां येवच्या खातीर हाजेरी बूक दवरून वर्साचे अकरेक फेस्त करता आसतना कोण चुकनासतना आयिल्ल्यान तांकां इन्सेंटिव्स म्हळ्यार इल्लेशें प्रूफ दिवचे बरी, उत्तेजन दिवचे बरी पळोवंक मेळटा. आतां काल ताका म्हणून सांगल्यार सुविलो हंत मागीर थोडे फावटी सोशलायजेशन तातूंत तांकां गेम्स खेळ आनी करतात भुरग्यांक. पूण सुरवेर कारण जाता म्हळ्यार हांगा आमी ल्हान 7 मेटाचें विधान करता आसतना ते सदांव जावन व्हडांक संबंद जाल्ले बरी आसा तें कित्याक म्हणून सांगल्यार उतरां विंची नियाळ करचो तें पुरो आसा तांचो. ते दळा तो तितलो वेळ एक 25-30 मिनटांचो वेळ गी कितलो गी आसा ते आमी 7 मेटाचें विधान करता आसतना भुरग्यांक कांय इल्लेशें बोर जावची साध्यता आसा आनी म्हळ्यार आवट ऑफ the place तांणी वगत बसचें. देखून हें हर एक पावटी करच्या बदलाक भुरग्यांक म्हणून थोडे पावटी हर एक पावटी न्ही थोडे पावटी वाड्यांत केल्यार बरें दिसत की आनी ते बऱ्या पुरवायची गजाल ती. आतां कुटुंब म्हळ्यार कुटुंबां सांगत येतना एक्सटेंडेड फॅमिली. आतां कुटुंब सकड आयलें, स्त्रियो दादले भुरगीं सगळीं आयलीं, जमते सगळें येवचें. आतां सुवार्थ वांटून घेवची विधानांत 7 मिनटाचें विधान तें मुळावें विधान. आतां खंडीत जावन भुरग्यांक तितलें कितें म्हणटात ताका व्हडांचे सांगता इल्ले कस मारतात ती ल्हान भुरगीं म्हळ्यार एक 5व्या क्लासी म्हूण आसत. तर म्हज्या अनुभवा प्रमाणे आमी भुरग्यांकच शिकयल्लें आसा, भुरग्यांक शिकोवन तांचेच आमी जमत्यो करता. वाड्यांत भुरग्यांक आतां सामको उणो आसूंक पुरो, देखून इगर्जेच्या हंतांत आमी म्हयन्याक एक इगर्जे सकट भुरग्यांक ओट्टू करून थंय जमत्यो केल्ल्यो आसात. ह्या 3-4 वाडे सांगाता मेळोवन तशें केल्लें आसात. अशें विंगड भुरगीं बरें करतात आनी तितलें. आनी तांकां आमी तरबेती मेयांत त्याच विशयांत तरबेती दिवन आतां म्हळ्यार कोंकणी वाचूंक की भुरग्यांक कश्टांचें आसा, इंग्लीश म्हणून येतात ते तेय तरबेती सांगाता घालून 2-3 दिसांची आमी तरबेती भुरग्यांक दिल्ले आसा. आनी अशें भुरग्यांक हांगासर कितें आतां आवय बापाय सांगाता भुरग्यांनी वाड्याक वचचें, कित्याक म्हळ्यार घरा ल्हानशीं कुटुंबां आनी हांगासर तांच्यांतले भुरग्यांक व्हडां मेळटात. आतां घरा सांगाता मागतात इगर्जेंत व्हड ग्रुप तांचे सेपरेट, पूण हांगासर तांची व्हडांनी मागण्या करची रीत ती पळयतात, तांकां समजून समजून पळयतात ती. आमी आयकून जागी समजून पळयल्लें चड बरें मालगड्यांनी केल्ली रीत पळोवचें. आनी तशें हांवें व्हडो सांगलें बरें अविभाजीत कुटुंबांनी बावार्तान बावार्थ दिवची रीत विंगड आसली, पूण हांगासर ती पळयतात आवय बापाय कशें मागतात, वाचतात कशें कशें वांटून घेतात तें पळोवन तांकांय. पूण बसोन इल्लेशें उपास बस्तू कडेन पळयल्यार भुरगीं न्हिदतात त्या वेळार, ल्हान भुरगीं न्हिदतात. पूण हे हायस्कुलाची भुरगीं हांवें पळयलां बरेंच वांटा घेतात आनी तातूंत ते शब्द विंचून काडचे आसा न्ही ते कोणेय करयत, तांणी मागीर 5 मिनटां वांटून घेवचें म्हणून ना, शब्द विंचून काडटात ती करची रीत कळचे. बरें बरें प्रॅक्टीस आमी तांकां तरबेत दिल्या ती करतात, बरें करतात. पूण एक तुमी सांगले प्रमाणे म्हयन्या तरी भुरग्यांकूच विंगड केल्यार तांणी तांणीच काम आनी हातीन घेतल्यार आतां आमी थोडे फावटी आल्तार भुरग्यांकूच विंगड सुवार्ता वांटून म्हणजे 7 मिनटाचें विधान आमी केल्लें आसा कर तांकांच हांगा लिजन ऑफ मेरी आमचे भुरग्यांची सोडालिटी आहा चेडवांची तांकां विंगड अशें केल्लें आसा सुमार कडेन अशें करून तांकां थंयसर हांगा गरजेचें घाल्यार सुवार्ता वांटून घेवन शिकाचें ल्हानपणारच. आनी देखून भुरग्यांक हांगासर हे विशेश तराची एक एक हांगासर वाड्याक आयिल्ले कुडले व्हड कुटुंबा कुटुंब आमी एका व्हड कुटुंबाचे सांदे मेळ्ळी हे प्रज्ञा येता. पवित्र स्नानांत आमी सांदे जाल्या व्हड कुटुंबाचे सांदे सगळ्या पवित्र सभेचे. देखून हांगा ही गरजेक येतना तुका कोणी तुका हें करनात वळख धरल्यार जाली नासल्यार ना, पूण वाड्यान तुजी वळख धरतात एकामेका आसा अशें व्हड कुटुंबाचो सांदो मेळ्ळें तें एक भोगाप येता. आनी दुसरें आनी एक ल्हान भुरग्यांक ताजी देणी तालेंतां उर्जीत करूंक बरे बरेचसो एक अवकाश हांगा. आतां ल्हानपणान आमकां कोत्ता आमकां हे अवकाशूच मेळना. आमी इस्कॉलान जे नाटक मेळ्ळ्यार मेळ्ळो नातल्यार मागीर सेमिनारी आयल्या उपरांत दिले. हांगा कांय ना ल्हान भुरगीं पदां म्हणूंक जोक सांगूंक नाटकुळे करूंक ल्हान भुरग्यांक अवकाश आसा कितलो अवकाश मेळटा आनी भुरगीं कितलीं हुशार जातात. हांवें थोडे वेळ ल्हान ल्हान भुरगीं 5वे 6वे क्लासीची MC करतात बऱ्या पुरबायन कार्य निर्वाहन करतात. हे पुरो अवकाश हांगासर मेळटा. हांगासर सुवार्ता वांटून घेवची मात न्ही साळावळ आसा सेवेंत भाग घेतात तशें म्हणटना एक वडिलां जावन शिकोवन तांची अभिवृद्धी बरीच जाता. तुमी सांगलें म्हणटा तें इल्लेशें तांकां तांकां तरबेती जायचे ओके भुरग्यांक आनी भुरग्यांचे समुदाय म्हाका भारी सापूर पाहिजे. हांवें 2-3 कडेन पळयलां ते स्वंत मागणें भुरग्यांनी आवय बापाय सांगत आसतना शक्तीनगर फिरगजेन म्हाका तें सांगूंक अभिमान भोगता. हांव एका वाड्या जमाते गेल्लो सुमार एक 20 वर्सां पयलें थंयसर आवय बापायच्या मदें ल्हान भुरग्यां बसलां हाका कांय 5-6 वर्सां जायत सक्कड मागणें म्हणून म्हणून येता आसतना येय भुरग्यां म्हाका बरी मम्मी डॅडी दिल्या जेजू तुका अर्गां ल्हानशा भुरग्याचें मागणें आवय बापायच्या दोळ्यान दुकां आं इतलें अपुरबायेचें मागणें एक संत मागणें एक भुरग्यां 5-6 वर्सांचे भुरग्यां करता जाल्यार हाका प्रेरणा हांगासर तोले एक अवकाश मेळोन तोलो अनुभोग एक जाता. देखून भुरग्यांक अप्रुपशें अशें हांव सांगता अप्रुपशें एक वर्सान 2 पटी भुरग्यांक सेपरेट केल्यार बरें तशें अशें. आतां फाटल्या सुमार 30-35 वर्सांनी आमच्या दियेस निरंतरी ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची तरबेती जाल्या जावं पुरो दियेसच्या हंतार वारड्या हंतार फिरगेच्या हंतार अशें पुरो जाल्या. आनी अंतू काले म्हण सांगल्यार रोटेटींग लिडरशीप म्हळ्यार एकल्यानच न्ही सगळ्यांनी भाग घेवचे म्हळ्यार सगळ्यांनी मुखेलपण कान घेवचें अशें प्रमाण. आतां अशें दियेसीचेर एक दिश्ट घाल्यार तुमी आमच्या दियेसी भितरले समुदाय ह्या जाक आनी धार्मीक नासतना आपणा इतल्याकच सोलोवन वरच्या त्या हंताक आयल्यात गी ताका एक मिक्स्ड जाप दिवचें पडटा. 1987 87 आराम जाल्यात तशें म्हणल्यार लागीं लागीं 30-32 वर्सां जालीं खंडीत जावन मस्तू मस्तू वाडावळ जाल्या. पवित्र पुस्तकाची समजणी आयल्या हर एकल्या कडेन पवित्र पुस्तक आसा वाचतात पूण हें मुखेलपण घेवन सांबाळून व्हरचें. आतां 3 संगत्यो आसात समुदाय आराम करचें सस्टेनिंग तें सांबाळून व्हरचें मागीर परफॉर्मिंग तो तांणी तें क्रियाळ जावन आसा जें. आतां देखून आमचें स्ट्रक्चर गरज आसा एक वेवस्थीत आसा. देखून हे फावटी नॅशनल लेवलाचेर आमी 20 वर्सां काम केलें एक चार्टर आराम केला विजन मिशन आनी स्ट्रक्चर्स म्हणून हे फावटी पुण्यांत जाल्ल्या आनी तूं तें पास केलें सगळ्या आमच्या नॅशनल मट्टाक आनी कोंकणीक तें आमी घालां आमच्या समुदाय बुकान तें घालां. आतां हो स्ट्रक्चर गरज आसा कित्याक म्हळ्यार सस्टेनिंग आनी सर्तेचें मुखेलपण पळोवच्याक. आनी फिरगजेंत केंद्रीय समिती म्हूण आसा त्या केंद्रीय समिती हर एका वाड्या तावन गुरकार आनी तशेंच हर एका वाड्या तावन रेप्रेजेंटेटिव्ह आसात तांणी म्हयन्या कडेन सांगाता मेळचें ही सातवाड्याचें सुवार्तावान खंयचें एक विधान सोलोवन अणभव जोडचो मागीर हर एका वाड्याची ती चरी कितें येता वर्दी येता ती घेवची तशें घेवन ताची म्हळ्यार खबर पळोवन विगारी आसतात धार्मीक आसतात अशें ताची वेवस्था पळयल्यार मात तें उरता. आतां आमच्या मंगळुरांत हांवें सांगचें जाल्यार तसले स्ट्रक्चर नांवा खातीर आसात सुमार फिरगजांनी ते केंद्रीय समिती थोडे कडेन म्हयन्या गेटी मेळटा, थोडे कडेन थोडे कडेन म्हयन्या गेटी मेळना, थोडे कडेन नात. आतां आमचो गोवळी बाप येता आसतना तो आसा की पळयता, तांचे सांगाता बसता, तांकां आपयता अशें करता. तशेंच दुसरे ते हांगा आसा मागीर वाड्यान ती जायचे समिती जायचे, वाड्याचो वाड्या समिती ती तयार करता. आतां वडोला हांवें कितें सांगलें ते मिनिस्ट्री ते करीजे जाल्यार त्या घरा बस मांडावळ घालची जाल्यार अकरेचे कडेन वचून धडपडल्या पावना. आनी तितलें मात तें कुटुंबांची वळख साळावळ जायची जाल्यार ही समिती ही वाड्या समिती ती इश्टांचो पंगड म्हण येत, हो इश्टांचो पंगड हांची इश्टां पळोवन लोकांनी येचे. अर्ली मॅच्युरिटी आमकां आयल्या गी म्हूण एक सवाल, तें आमचें is a challenge for us, हे फांताव आनी आमकां तसलें आसा करचें. आतां म्हजें प्रस्तूत आतां ह्या दिसांनी मिसांव तेंत वाराड्याक वचचें, थंयसर पाद्र्या वांगडा सांगचें, मागीर फिरगजांक वचचें, थंयसर सामित्यो तें तें कित्याक तें मांडावळ आसल्यार मात्र जाता. ना जाल्यार आतां कोवीड आयिल्लें पडलें, आतां परतून तें रुता करूंक कश्टा आनी वाडावळ जायना. आतां एक जड लायल्या उपरांत ताका फावो त्या वेळार फावो तें it घालून तसो तेळा मात तें जड वाडटा. सोण सोडल्यार उदक घालनातल्यार आनी ते कोणा म्हणजे जबाबदारी घेवचे नातल्यार आमच्या वाडा महोत्सवाची गजाल जाता. पोरून काडिल्ल्या फोंडांत लायिल्ल्या तातूंत येवचे वर्सा परतून लावचें आमकां, देखून सुरू करता परतून परतून सुरू करचें तितल्यान. आतां धाकल्याक हांवें सांगचें सुवार्ता वांटून 7 मिनटाचें विधान तेंत आसा. आतां मोदेगात तरबेती मेळिल्ल्या, सुरवेक तरबेती मेळ्ळी आसा, मोदेगात मेळोंक वचना गोत्ता आमकां गोत्ता तुवें पळयतना कांय गोतना खंय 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 पावलां. आतां तातूंत सुवार्ता वांटून घेवची सुमार विधानां आहात. 7 मिनटाचें विधान आसा, आरसो विधान आसा, बायबल नोट्स विधान म्हूण आसा, आमोस विधान म्हूण आसा, मागीर लेक्ष्यो दिविना, अशें साबार विधानां आसात. तें कितें करता अशें करून करून एक एक समुदाय वाडावळ जायचे. देखून आयली वेवस्था आसल्यार म्हाका जाता. आतां आमी पळयत आमच्या तसले आमकां 2014 इसवेंत आमी सर्वे केली, लांबगेर समुदाय सर्वे. त्या सर्वेंत आमकां मेळिल्ले रिजल्ट अजापाचें जालें. म्हळ्यार 70% याजक आनी धर्मिकांनी आमकां समुदाया विशयान गोत्तू ना म्हळें, मस्त आमकां मा सारकी समजून ना म्हूण आमकां आयलें. तशेंच लोकांनी म्हळें आमकां कांय गोत्तू ना. आमी कितले 25 वर्सां जिबल्यो, 2013 जाल्लो, 14 आमी सर्वे केलें, मागीर 15 आमी समुदायाचें वरस म्हूण केलें. आं अशें म्हणटना ती समजून दिवची गरज आसा गोत्तू ना. आमी म्हळ्यार ल्हान आतां समुदाय म्हळ्यार वाड्यान सांगाता मेळचें मात चिंतलां हें इव्हांजलायजेशन कुटुंबां बांदून हाडचीं, वाडो हाचे हाचे व्याप्त विस्तार आसा, थंय प्रज्ञा बळादीक येवना. बळादीक आयले जाल्यार दादले युवजन समाजान येते आहले, तशें परिस्थिती तशी आहा. पूण एक आमकां फांताव आनी एक मुखार वाड्या जमती ह्या ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आमचे ते स्त्रियांचे समुदाय म्हणटात. हे केवल वाड्या जमती काय ल्हान क्रिस्तांव समुदायाच्या जमती मात न्ही, गरजेन ती तेन्ना आमकां पळोवंक मेळटा. सादारण 2 3 2 वांटे स्त्रियो आसतात, एक वांटो दादले आसतात आनी तेन्ना आमकां वाड्यांनी पळोवंक मेळटा. आनी सदांच जावन आयकूंक मेळची हे संगत कारण म्हूण सांगल्यार दादले मनीस येनात, दादले मनीस येनात अशें म्हणून सदांच जावन आयकूंक मेळचें. थोड्या कडेन एक लोगी या दोग कोण नासतात. आतां हो एक समाजो सगळ्यांनी आसा वय, तो परिहार करूंक कांय ताका विधान आसात या चिंतप कांय आठयलां गी या कांय कशें करी हें निजायक आतां दादले मनीस आनी युवा जणांक हें आकर्शीत करना करना वय हें सवाल हांवें लोकांक विचारचें आं तरबे त्या वेळार. त्या वेळार स्त्रियो म्हणटात वय म्हणून, जाल्यार आमी विचारचें हे दादले कोणाचे येनात म्हणून, दादले कोणाचे ते आमचेच. तर तुमचो प्रभाव तांचेर पडना. मार्केटी तुमी सांगता येतात, रेस्पेराक येतना तुमी सांगतात ते गेल्ल्यात. आतां जमतेक येतना आं ताका वस्तू कारणां आसात. एक आमचे दादले सबाजन गांवांत नात, गल्फांत आहात, हेरे कडेन आहात, वावराक वेतात आनी थोडे थोड्यांक हें चिंतलां आनी हें सुरवेत हांव तेंकां चिंताप हें मागण्याची जमत म्हणलें चिंताप आनी तांकां सामाजीक संगतींनी तांकां इनवॉल्व केल्लें आमकां दिसून येना. आनी हांची सेवेची ल्हान ल्हान कामां पराती. पूण थोड्या कडेन आमी पळयता आतां धाकल्याक हांगा तमिळनाडून जाल्यार जावन दी या केरळांत त्या सामाजीक एजिटेशनाच्या ताका येच जाय दादलेच आसात. हांगा हांवें पळयलें आतां नॉर्थ इस्टान तेणे थंय दादले येतात, हांगा मुंबयन जाल्यार आसात, मागीर कलकत्ता कलकत्तांत तांकां शिकप ना पूण कामाचें पुरा हे कुली कामाचें ताचे हाचे पुरा दादल्यांचो संख्या व्हडलोच आसा. स्त्री आसात पूण दादल्यांचो संख्या व्हड आसा. जबाबदारी घेतात स्वप्रार्थना करतात, वांटून घेतात. तांकां व्हड शिकप ना पूण तांचे ते अजाप दिसता आमकां, ते पवित्रात्मक काम करता पूण तांचे तितल्यार सिमीत जायना. तांची सेवा आसा, तांणी सांगात रांदोय करची आसता, थोडे जागे तांणी वशिल्यात रांदोय करता समुदाया खातीर, तांचो वावर करून कोणाक आदार दितात, दुकोर पोसतात. तशें सुमार समुदायाचें काम केवल हप्त्या कडेन सांगाता मेळचें न्ही, म्हयन्या कडेन सांगाता, हें निरंतर तो. ओके, आं, तशें जाल्यार हंतर सकड तांचो मेतेर जातात. आतां हांगासर आमी आमचे समाज बदलावण म्हणटा आसतना तांचो स्त्रियो मात न्ही दादले एज. आतां ती म्हाका एक ह्या समाजाचो एक सांदो जावन म्हाका जबाबदारी आहा, ते सिवीक सेन्स म्हणटात आमकां, ते सामाजीक बद्धता आमकां कितली आहा तें सवाल आमी विचारचें. आमी दादले आमी गल्फा गेल्या, थंय गेले, हांगा गेले, काम केलें, घरा आमच्या घरा भितर बसल्या, आमच्या घरा वावर आयल्यार मात्र आमी उठोवन वयता ना, ते दोन शेजार आयल्यार उठोवन आमची तली सिवीक चिंतापत्त मस्तू न्या. ह्या दिसांनी इल्लेशें आमकां येत आसा तें तें बरें. आं, तसल्या सिवीक संगतींनी आमी मेतेर जायचे. आतां पंचायत लेवलाचेर शेंतपुरा अंतुमुरा वोटांक रावचें ती प्रक्रिया हांगा जायचे, ती प्रज्ञा येयचे. तें थंय आमकां दादले येजेस. आनी हांगासर येता आसतना आमी देवाचें राज बांदचें व्हड आसतली, आमी देवाच्या राजा खातीर वावुरचें, देवाच्या उतराच्या प्रेरणान देवाचें राज हांगासर आसा करूंक प्रयत्न करचें. तो व्हड ध्येय आमी धरून येयचें. आतां इगर्जेन मिसाक सांगाता मेळोन येवन सुलाभ, पूण ते तो संदेश जियोवंक आमच्या स्थळीय वाठार जियोवंक आमकां ही गरज आसा. आनी थोडे कडेन दादल्यांचेच जमत्यो करतात, आमच्या देशीन एक दोन कडेन दादल्यांचेच जमत्यो केल्ल्यो आसात, तांकां ह्या तरांचे वावर करूंक. आनी आतां आमकां आमची एक कळटा आमच्या फिरगजेन थोडे फावटी पुरा गुरकार पुरा स्त्रियोच आसात. आनी तशें तेय एक आमचें म्हळ्यार थोडे कडेन अप्रूप खंय कडेन म्हणी एका फिरगजेन सकट दादलेच आसात. एका लेखार सम्याच्या काळार स्त्रियो तूं चड आसल्ल्यो आनी स्त्रियो चड परिणाम करूंक शकतात, पूण हे सामाजीक संगत्यो सांगाता मेळाचें आनी हें तत्व आमचें आसा देवाचें राज बांदचें ही हें चड मतीक वचपाचें. आनी आतां युवा जणांनी तांचे हांगासर कितें जाता तें आमकां नाका नासतना जियोवंक जाता म्हणल्यार चिंताप आसा. आमकां मस्तू संगती नासतना जियोवंक जाता, ताका गरज ना. पूण हांगासर तुजें जिवीत कशें जियेताय टू दीस फुलनेस, हांव तें बरोवन अमतोच्या मापान आमी जे सोम्यान म्हणलें हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवच्याक, जिवीत बरोवन अमतोच्या मापान जियोवच्याक. आतां वाड्यांत दादले नात, स्त्रियो मात आसात, युवा नात म्हणल्यार कुडले जिवीत तें आतां जे पाप साहेबान सांगचे बरी जेजूची मिस्ती कूड ती फ्रॅक्चर जाल्या म्हूण. आतां पयलीं सभेंत आतां वाड्यांत इतले दादले इतले बोळादीक मनीस समजून आशिल्ले आनी जिन्यस अनुभोग आशिल्ले, देवाच्या उतराच्या अनुभोगा मुखान ते येवन वांटे घेतीत जाल्यार थंय त्या समुदायाचें रुपूच बदलता. तशें म्हळ्यार आमचो आमच्या आमचे ते एक सर्वे प्रमाणे गोत्तू ना विशय, समुदायाचे विशय गोत्तू ना कळ्ळें म्हणून ताजी चरित्र गोत्तू ना. थोडे कडेन आतां आमी तरबेत दितना चरित्र आमी सांगता अशें अशें आयलां आनी असो एक थोडे फावटी येनातले आसा, एटी येवन अणभव जाल्ले मागीर सोडनात येतात. ओके, दादले पूण आनी तेजे स्त्रियांनी दादल्यांक इन्फ्लुयन्स करचे, सांगचे आपोवन हाडचे, भुरग्यांक आपोवन हाडचे, तो येना म्हणून सांगचें न्ही, आपोवन हाडचे आनी तुज्या घरा जाता आसतना रावयचे तांकां. थोडे फावटी गमत म्हळ्यार तांच्या घरा जमत आनी त्या दिसा दादलो ना येता तांकां म्हळ्यार सुखार तुमकां कोत्ता तुमी विगार आसतना आमकां कोत्ता ही गजाल, तरणाटे घरचे नात त्या दिसा, घरचे नात. तसली परिस्थिती तांच्या घरच्यांक सांगचें तितलें आमकां धैर्य आसा आनी तुमी आमी ह्या जागांनी सांगून जावचें न्ही तें. असली एक प्रज्ञा आमच्या वाड्या. आतां वाड्याचें फेस्त म्हणटना सक्कड आयलें येतात तें कित्याक म्हण विचारतना तें जेवंक आनी म्हळ्यार आमकां एंटरटेनमेंट जाय, सांगातपण जाय, पूण तें सांगातपण देवाच्या उतरा बराबर साळावळीन सदां जाय म्हणलें तें एक प्रज्ञा आमचें तें येजे तें आमकां चॅलेंज आसा. हें आमी आमकां विगारांक पाद्राबांक धर्मिकांक चॅलेंज असलें आमी लोकांक तेंच मुखेलपण बांदून हाडचें तें तें तसलें मुखेल बांदून हाडूंक आमी वावुरचें पडटा. हें चॅलेंज, हे challenges you have to face. आनी तसली प्रज्ञा निरंतर दिवन आसा जे आमी तशें ते जाल्यार हें कितें आतां वांटून घेवचें मुखेलपण येता. आमी सबार कडेन तें आयिल्लें आसा. आतां भारतभर पळयतना म्हाका दिसता आमी आमची वेवस्था आमकां आसा पूण ही वाडावळ आमची जाल्ली आतां इल्ली बारी सावकास थोडे कडेन आराम जाला मात 10 वर्सांनी तर ते त्या सामाजीक हातूंत देवाच्या उतर प्रेरणा ते आयल्या सांगात ती वाडावळ बारी. आतां गोंया सुरू केलां पूण बंदच पडलें कित्याक तांचें सांगाता मेळचें चड जालें. सांगाता म्हणल्यार संभ्रम चड जालो, देवाचें उतर भायर पडलें, सेवाय गेली आनी समुदाय आतां ते प्रयत्न करता येतात. मुंबयंत पळोवचें जाल्यार सामको आशिल्लो पूण तांचे मुखेली आयले ना, ते मलगडे तेच उरले. ते एक एकलेच फाटीं येता आसतना हांगा बांदून हाडिल्लें कांय ना, बॉस्को पेना ताचे सांगाता व्हडले टिमूच आसले बेस बॉस्को. आतां तांचे समाज तांचे ते दुसऱ्या हंताचे मुखेली नाच. आतां जो साहेब आसा ताका तो प्रयत्न करता येता आसा ते दुसऱ्या हंताचे मुखेल ना. आतां आमच्या म्हाका ओमजूर आसलो, ओमजूर आतां हांव ते तरबेतेक येताना म्हाका पयल्यांचेच मेळटात. आतां नवे एक आसात एक 20% नवे एडिशन जाल्यात. ओके नातले तेच मलगा आमी त्या दळा तरबेती जोडिल्ले तेच मनीस तेच आसात आनी तांकां पहिल्यांक तयार करूंक आसा तले तशें केल्यार मात उरतात आनी दादले तांची असली प्रज्ञा दिवची एक जबाबदारी आमचे पंथावन आमचें तें आसा. आमी ह्या समुदायाच्या जमतींत 7 मेटराच्या विधानांत शब्द विंचून काडटा, ताजे उपरांत 2-3 फावटी वाचता, वांटून काण घेता, मागीर शब्द विंचून काडलेले बरे लागिल्ले येवचे फावटी उडासा उरच्या खातीर ते बरोवन दवरचे, ते पुरो विधान पाळटा जिविताचें उतर. पूण हांवें पळयल्ल्या प्रमाणे हे कारण म्हळ्यार कॅरिजमॅटीक मागण्याचे जमती ह्या रेतेरी आसात तांतूं कोण वेतात म्हळ्यार ते काल जाता म्हळ्यार एक 4-5 दीस उठ रावतात आनी बरे उर्बा येता आनी ताज्या मागीर तांणी देवाचें उतर जिखून धरची रीत इल्ली विंगडत आसता. थोडे फावटी अध्याय आनी वर्स वेर्स तें परा उडासांनी परा दवरून ती सांगतात. देवाच्या उतराची इल्लीशी गुंडाई बरी मेळटा म्हूण दिसता म्हाका थंयसर रूस आनी परा थोडे एबरेशन्स आसात म्हळ्यार तांतूं तावन भायर गेल्ली थोडी वाट चुकून गेल्ली आहा ती गजाल विंगड, पूण बरेंपण मस्त जाल्लें आसा. देखून खंय कडेन असले थंय कितें जाता तांतलें बरेंपण आमच्या समुदायाच्या लोकांक वर्सांत 1 या 2 फावटी कांय तसलें कांय दिलें जाल्यार दुसऱ्या नमुन्याचें इल्लें जेवण ते जाल्यार कांय ह्या समुदायाक इल्लोसो जीव दिवंक म्हळ्यार देवाच्या उतराची उर्बा सोडूंक कांय उपकारां पडत की कंबायन केल्यार. अशें आतां करिजमॅटीक मुवमेंट आनी ल्हान क्रिस्तांव समुदाय तातूंय देवाचें उतर, हांगाय देवाचें उतर, थंय जेजूचो वैयक्तीक अणभोग, हांगाय वैयक्तीक अणभोग आमी समुदायांत करचो. आतां हे 2 रिती आतां हांवें सांगलें सुवार्ता वांटून घेवची विविध विधानां आसात. आतां हें 7 मिनटाचें विधान आनी लग्ती जाली साबार आसात. करिजमॅटिकाचो मुख्य उद्देश कितें म्हणजे विजन आनी मिशन ऑफ करिजमॅटीक हांवें समजल्या प्रमाणे थंयसर एक व्यक्ती मॅच्योर रिलेशनशीप सोम्या संगी एक तिचे बारीक पावल्लो एक संबंद दवरता आनी ताचे उतरां प्रकार जियोवन पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो जियोवंक वैयक्तीक तरान प्रयत्न करता. तो आतां आमी पळयता एक एक घरांत एक एकली आसा सगळें वचना घरची एक मात आसता. हांवें पळयलें थोडे कडेन दादलो वचना ही सगळें रेतीर वेतात आमकां फिरगेजेन पळयलां. आतां ही गरजेन ती आमी विनवणेचे मागणे आनी खरेजमेती मागणे दवरल्यार येवंकूच येना, थोडीं येतात थोडीं येतात. आमी आराधनान ಒಟ್ಟು सांगता करून आमी करता तें आमकां म्हळ्यार ते तो अनुभव जायचे म्हणून. पूण वाड्यांत आमी ते दोनी बरशिल्ले कुडले सामाशे येतात. आतां थोडे कडेन प्रेज आनी वर्शीप पयलें करून मागीर आमी करया गी, पूण वाड्यांत तले खाली तेचे म्हळ्यार थोड्यांक लायक आसता, थोड्यांक ना, थोड्यांक मावून जायचे एक एकल्याचे. पूण हांगा हें विधान आसा, मेथड आसा, ताची ती रीत आसा. आतां ती रीत आमी ती पाळी आनी खरेंच म्हणल्यार विंगडच तेंत करया जाय जाल्यार वाड्यान त्या एका एका म्हयन्यांत आमी खरेंच म्हणल्यार मागणें करया आसूं तातूंत कांय फरक. पूण दोनी बरतून सज्जी बदल केल्यार जायना, कुंकडा मास आनी दुकरा मास बरशिल्ले बरी जाता, ते विंगड डीश केल्यार तो बरें. हांगा कितें जाता देवाच्या उतराचो अनुभव हांगासर एक साक्ष दिवचें आसा पळय, तें थंय साक्ष दिवची विंगड, हांगा दिवची विंगड. हांगा वैयक्तीक अंतर म्हाका जियोवंक प्रयत्न केलें, आतां जिविताचें उतर जावन दी, सेवा जावन दी, जियोवंक प्रयत्न केलें, असलें प्रेरण म्हाका मेळ्ळें म्हणून. आनी तेजे सगळ्यांक अवकाश आसा. थंय करिजमॅटिकान तूं तांणी करता तांणी सांगची रीत विंगड आसा, साक्ष दिवची, पूण थंय साक्षच दिवची. पूण हांगा अशें, पूण हांगासर हे 2 विधानां ती विंगड विंगड. आतां बोर जाता हें म्हूण सांगून आमी हांगा तें बरशिल्लें कुडलें मागीर तें येयना येयना आमच्या देश जालां तें थोड्या फिरगजांनी जालां येय बरशिल्लें तें बरसून मागीर येयना तें येयना म्हळ्यार थोड्यांक तें लायक जाता मागीर थोडे येनात हें काल्यांचें प्रेजन वर्शीप आमकां नाका तें म्हूण येनात अशें जालें आमचें आज जाल्लें तें देखून मागीर तांणी तांणी आपोवन फादर हें तुमी सांगाचें बिगाराक बिगारान बरशिल्लें आसा आमतूं समुदाय सात माडाच्या विधानांत गुंडाय वचूंक जाता आनी भोव अपुरबायेचें आसा देखून तेंच आमी दवरून हें जाय जाल्यार तुमी वर्सान एक पटी विंगड करया एक या दोन पटी करया तोंदरे ना आतां तें तेंय बरें आमकां तें देवाचें दर्त मेळचें पूण आमच्या तसले तरबेती आम खरेंच मेळटलें रे आमच्या लोकांक तें कशें वाण हाडची ती तरबेती ना. आतां आमी पळयता थोडे मुखेली हांगा ते करतात पूण आमच्या लोकांक ताणींत जावन तें मागणें करचें खंय आसा चड आमचे मुखेली आसात आनी तांणी सांगलें ताचो ताचो पाटलाव करता सोम्याचो पाटलाव करीत न्ही तांतू आमी सोम्याचो पाटलाव personal you have to build my personal receptivity to Holy Spirit and Jesus सोम्याक तें गरज आहा थंय. हांगा हांगा कितें जाता हांगा म्हाका एक सामुहीक तरांनी म्हाका जबाबदारी आहा ह्या हातूंत वांटून घेवचें पूण वैयक्तीक तरान सोम्याचो अनुभव हांगा जायजेच देवाच्या उतराच्या पिरायेन जायजेच पूण बरशिल्ले कुडले समस्या येतात ओके तशें म्हाका न्हू ल्हान क्रिस्तांव समुदाय कित्या खातीर आरंभ जाले आनी ताज्या उपरांत ताजी वाडावळ कशी जाली आनी उपरांत ताजी प्रमुख लक्षणां कसलीं आनी सांगाताच भारतांत तेणें येता आसतना उरल्या कडेन ल्हान क्रिस्तांव समुदाय कशे चलतात हे सगळें आमकां भोव अपुरबायेन मानादीक बाप जोकीम फेर्नांडीस आनी आमकां ह्या वेळार विवरून सांगलां आनी तशेंच आमचे दियेसींत थंय हांगा पळयल्ले ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचे दाखले आमच्या मुखार दवरल्यात. भोव अपुरबायेन ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची जाणवाय समजणी आमकां दिल्या. इतल्यार संपना आमकां खंडीत जावनी फिरगेच्या हंतार वाड्याच्या हंतार चड आनी चड तरबेती जाय तरबेती जाते आसात कितले चड आमी तांतूत भाग घेता तितली आमची जाणवाय चडता आनी ह्या वेळार तुमच्या सर्वांच्या नांवान मानादीक बाप जोकीम फेर्नांडीस हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. Thank you बाबा. देव बरें करूं. Thank you thank you. आज आमी चलयल्ल्या संवादा विशयान तुमकां कांय सवालां विचारूंक आसा जाल्यार तुमी खंडीत जावन विचार येता. व्हॉट्सॲपार तुमी सवालां धाडची तर 9449821580 आनी ईमेल करचें तर onilds@gmail.com. परत बोटे मेळटा पर्यंत तुमकां समेस्तांक देव बरें. समट आनी सवालां. देवाची साता शिकतासतना चडय आमचो भावार्थ पवित्र येवकारीस भेटयताना चडय आमचो भावार्थ खालत्या काळजान कुमसार जाता आसतना चडय आमचो भावार्थ सासवा खडा तितलो भावार्थ आसल्यार कडपा सारक्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या चडय आमचो भावार्थ सोम्या चडय आमचो भावार्थ सोम्या चडय आमचो भावार्थ सोम्या चडय आमचो भावार्थ. मोरी माईक उलो मारता आसतना चडय आमचो भावार्थ सांता भक्तांची जिणी नियाळताना चडय आमचो भावार्थ आराधन नवीन भक्तीन करता आसतना चडय आमचो भावार्थ मागणी रसार करून पराताना चडय आमचो भावार्थ सासवा खडा तितलो भावार्थ आसल्यार कडपा सारक्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या चडय आमचो भावार्थ सोम्या चडय आमचो भावार्थ सोम्या चडय आमचो भावार्थ सोम्या चडय आमचो भावार्थ. समर्थ आणि सवला दरेका आयतारा संजे 8 वरार तुमच्या डिवायन वर्ड टीव्हीचेर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर फेसबुक आणि यूट्यूब चॅनलाचेर राखून रावात. तुमच्या सवालांक जापी आपणायात, दुबाव पयस करा आणि क्रिस्ती जिवीत ग्रेस्त करा.